यो फाटिया या वार्ड नंबर 21च्या सगळ्या नागरिकांनी आणि आमचे काउन्सिलर नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आणि सगळे आमचे कार्यकर्त्यांची टीम आणि घडून आलेल्या या अभिनंदन सोहळ्यात आमच्या बरोबर माचेर आसा डॉक्टर राजेश्वर नायक, डॉक्टर दीपक लोंडो, डॉक्टर दिवाकर लोलयेकर, आमचो थॉमस, नवनाथ कोल्हापुरी, रंजन, प्रशांत, बाकीचे सगळे दीपा, बाकीचे सगळे मानेस मुखार बशिल्ले सगळे मानेस काउन्सिलर आमचे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बाब महेश, सुता, बाब बबिता, वायस चेअरपर्सन, राजू, कामिल, आमचे एक्स काउन्सिलर डॉरिस, आमचे सुनीता, लता, आमचो श्रीकांत वारर, येलागिरी आणि आमचो एक्स काउन्सिलर अविनाश आणि हांगा म्हणजे हॉल कमी पडलो, हॉलाचो जागो कमी जालो पूण बऱ्या संख्येन हजर आशिल्ले आमचे वार्ड नंबर 20चे कार्यकर्ते भावांनो आमी मंत्रीपदाचो शपथविधी जालो आनी म्हाका घरा येतकीर खूब जाणांचे फोन आयले की पयलीं पॉट होल्स मातशे पयलीं जाग्यार घाल. म्हाका याद जाली 1999 तेन्ना सार्दीन मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी सार्दिनान म्हाका आपोवन मेळ्ळो आनी सांगलें की तुका आपूण पावर पोर्टफोलियो दिता. तेन्ना पावर पोर्टफोलियो वॉज एट इट्स लो. डॉमेस्टीक सोडून कसलेच कनेक्शन दिवपाक हायकोर्टाचें बॅन आशिल्लें. लायट केन्ना येता आनी केन्ना वता कोण सांगपाक नको आशिल्लो. दुरवानो प्रश्न आशिल्लो लायट केन्ना येतली असो विचारपाचो प्रश्न आशिल्लो. अशा वेळाचेर पावर पोर्टफोलियो हांवें सार्दिना सांगलें अरे म्हटलें म्हाका लोक घरा कडले लोक सोडून भायले लोक सुद्दां म्हटले सार्दिनान तुगे गळ्या मारले म्हणलें खात्यांत कितें आसा तें खबर आसा. पूण सार्दिनान म्हाका तेन्ना सांगलें आपले अणभव सगळे कॅबिनेटीचे नांवाचेर विचार केलो. आपल्याक दिसलें की पावर पोर्टफोलियो जर जस्टीस दिवपी कोण मंत्री आसा जाल्यार तो दिगंबर कामत म्हणून आपूण पावर पोर्टफोलियो फूल फ्रिडम दिता. आपल्या गॅरंटी आहा तो पावर पोर्टफोलियो जाग्यार घालतलो हो विश्वास त्या वेळाचेर सार्दिनान म्हजेर घातिल्लो. हांव जेन्ना घरा कडेन आयलो तेन्ना घरच्या लोकांनी म्हाका पिशाक काडलो कसले खातें घेवन जाय पूण लोकांनी म्हाका फोन मारले अरे कसले खातें घेतला. लोक लायट गेली की तूं गाळी मारतले कितेंय जालें की पयलीं मंत्र्याक गाळी मारतले. हांव म्हणलें हांव चॅलेंज एक्सेप्ट करता आनी हांव करून दाखयता. आनी हांवें 8 वर्सां पावर मिनिस्टर आशिल्लो. I was the longest serving power minister in the entire country. आजपर्यंत 8 वर्सां पावर पोर्टफोलियो खंयच्याच राज्याक कोण जालो. बट आय डीड इट. हांवें लॉसाक आशिल्लें खातें फायद्याक हाडलें, प्रॉफिटाक हाडलें. पण आय इंट्रोड्यूस लॉट्स ऑफ इनोवेटिव्ह स्किम्स. कोणाक खबर सुद्दां आसपाना तेन्ना त्या टायमार ट्रान्सफॉर्मर कितें जालो जाल्यार रातभर काळजान दुसरे दिसा ट्रान्सफॉर्मर रिपेअर करपाक 1 दीस 2 दीस लागले. आय ब्रॉट मोबायल ट्रान्सफॉर्मर फेल जालो 11 वरांनी 12 वरां एक पर्यंत दुसरो ट्रान्सफॉर्मर मोबायल हाडून प्लग इन करपाचो लायट चालू. आय इंट्रोड्यूस रॉबोट व्हेहिकल. पुलिसाचे रॉबोट भोंवता तेजे मोबायल इलेक्ट्रिसिटी व्हेहिकल्स हांवें लॉन्च केले. म्हाका याद आसा एका दिसा आमी 30 व्हेहिकल्स हांगा सावथाच्यो वस्टा ग्राउंडाचेर लॉन्च केल्यो सार्दिनाच्या हातांतल्यान आनी एका दिसा 30 व्हेहिकल आमी त्यावटेन लॉन्च केल्यो. अशा नॉवेल स्किम्स त्या वेळाचेर हांवें काडल्यो आनी लायनमॅनाक कॉन्फिडन्स दिले. अशें करून हांवें तें खातें 5-8 वर्सां हँडल केलें. म्हणजे हांगा वस्टा ग्राउंडाचेर स्टाफान फेलिसिटेशन केलो म्हाका. सुशील कुमार शिंदे हाडून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो स्टाफ विच इज ए गव्हर्मेंट स्टाफ. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हांवें प्रायवेटायज करपाक दिलें ना म्हजे टेंडरान.
प्रायव्हेटायज केलं ना, कॉर्पोरेटायज केलं ना, एज ए गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट वी मेड profit and showed to the entire country that there can be a government department which can run into profit. यावेळी त्या वेळाचे दाखवले आणि स्टाफान मधून सत्कार केला सुशील कुमार शिंदे काढून आणि त्या वेळाचे ताणे म्हणले की सगळीकडे मंत्री आणि स्टाफामध्ये झगडी असतात. गोवा इज द ओनली स्टेट वेअर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट स्टाफ इज फुल्ली बॅकिंग द पॉवर मिनिस्टर. that was my issue. तो लोकांक स्टाफाक एक कॉन्फिडन्स जाताले. म्हाका याद जाता अजूनय एक वेळीप समाजाचो भुरगो खांब्यार चडिल्लो मारका करंट बॅक फ्लो जालो, खांब्या वेल्यान सकयल पडलो, आयतार आशिल्लो. दोतोरान मेडिकला गेले, दोनी हात कट करपा जाय म्हणटा. म्हणजे आवय बाबू म्हज्या घरा कडेन जायना, म्हाका म्हणपाक ताका बेळगांव व्हरपाक जाय. आयतारा काय नासता, कोण नासता. हांवें ताका म्हज्या घरा कडले पयशे काडून टॅक्सी अरेंज केली, गाडी केली, मनीस दिलो आनी ताका आमी बेळगांव धाडलो. डॉक्टर दीक्षिता कडेन उलयलो म्हणजे ताजो हात सेव करपाक जाय पळय. वॉट एवर एक्सपेन्सीस गव्हर्नमेंट वील बेअर, नो प्रॉब्लेम. म्हाका दीक्षितालो दुसरे दीस सकाळी फोन आयलो, आय एम व्हेरी सॉरी, कशेंच ताजे हात सेव करता, दोनी हात एक कट केले. म्हाका तेन्नाच एक आर्टिकल वाचलें हांवें की मेकनायज्ड हँड नवो इंट्रोड्यूस जाला, विच कॉस्ट 4.75 lakhs. हांव प्रताप सिंग राणाक सांगलें, मुख्यमंत्री आशिल्लो, की तो म्हणलें डेली वेज एम्प्लॉई, डेली वेजेचेर काम करतालो. ताका आनी ऑप्शन ना. हांवें मोबायल एकलो चलो वेळीप समाजाचो. हांव म्हणलें ताका हात घालयान दिवया. ऑफिसर सगळे अपोज करताले कारण डेली वेज एम्प्लॉईजाक कांयच मेळना, बेनिफीट कांयच मेळना. पूण प्रताप सिंग राणे ताणें ताका जें पटलें की ह्या भुरग्याक कितें हेल्प करपाक जाय, आमी कॅबिनेटींत गेले आनी त्या भुरग्याक हांवें हात घालो आनी ताका आमी परमनंट केलो. एक मेसेज अक्रॉस द स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या स्टाफाक दिली. हियर इज अ मिनिस्टर who protects the interest of the staff, lowest section of the electricity department. Line helper वो समाजाचो दुर्बल घटक, सुकलो तो गरीब, ताचे घराकडे काय नसता म्हणून तो खांब्यार करपाचे, लायट रिस्टोर्स करपाचे काम करता. हांव घरान लोकांक सांगतालो फंक्शनाक वतना, तुमी लायट गेली की फोन मारता, खंय पावली लायट म्हणून. कॅन यू इमॅजिन दॅट टायम दॅट लायटमॅन जो खांब्यार चडून लायट रिस्टोर करता पावसान, ताज्या घराकडे ताजी बायल आसता, ताज्या घराकडे ताजे आवय बापूय आसता, ताज्या घराकडे ताजी भुरगीं आसता जी ताजी वाट पळयता आपलो बापूय केन्ना येतलो काय म्हणून. आनी आमकां अर्द मिनीट 2 मिनीट लायट गेली जाल्यार आमी लोकांक हें करता, विच इज अनफेअर अशें म्हाका सदांच दिसतालें. म्हणून हांव सांगतालो लोकांक, लक्षांत दवरा, तुमच्या दोळ्या मुखार एक चित्र दोळ्या मुखार हाडा. आनी म्हणून आज हांव जेन्ना PWD मिनिस्टर म्हणून म्हाका संदी मेळ्ळी, हांव आमदार म्हणून काम करतालो, म्हाका पोजिशनाची गरज पडना. देवाचे दयेन हांवें इतले गुडविल जोडिल्लें आसा ऑफिसरां कडेन, कोणा कडेन, सगळ्या कडेन अक्रॉस द कंट्री. म्हाका खंयी गेलो जाल्यार देवा दयेन म्हाका कांयच गरज पडना. म्हणजे आमी आसात ते म्हाका हेल्प करतात सगळे कडेन. इनफॅक्ट ते म्हाका रिसीव करपाक येता, सोडटात, हे करतात, जाय ते म्हाका हेल्प करतात. सो म्हाका गरज ना. सेंट्रलाचे कितलेशे मिनिस्टरा कडेन म्हजे पर्सनल इक्वेशन्स आसा. नितीन गडकरी म्हाका खंय मेळ्ळा जाल्यार हांव चीफ मिनिस्टर आसा काँग्रेसचो, पूण ह्या फुडार मेळ्ळा जाल्यार नितीन गडकरी म्हणून म्हणटा, अरे दिगंबर इथे कसा आहेस तू, कसं चाललंय तुझं राज्य. अशी रिलेशनां हांवें जोडल्या जी आज पर्यंत म्हाका टिकोवन दवरला. आनी म्हणून हांव केन्नाय म्हणटा की मडगांव आमदार म्हणून जर हांव उबो रावलो, हो सगळो तुमच्या आशिर्वादान, मडगांवकारांच्या आशिर्वादान आनी दामबाबाच्या आशिर्वादान. मडगांव हे दामबाबाचें थळ. दामबाबाच्या थळाक कोण जो मस्ती मारता, जो मस्ती करता, ताका दामबाब ताजें स्थान दाखयता. सुरवातेक जे जमनीर आशिल्ले ते आज पर्यंत जमनीर आसा, ते वयर केन्नाच पावले ना. आनी हांव दामबाबा कडेन मागता की म्हजे पांय सदांच जमनीर दवर. बारीक मनशाक आदार करपाक म्हाका बुद्ध दी. PWD मिनिस्टर म्हणून म्हज्या हातांतल्यान गरीब लोकांची सेवा जावची. आय व्हॅल्यू दॅट मच मोर. वल्नरेबल सेक्शन जे आसा, जाका सरकाराचो आदार जाय आसता, जाका खरी मदत ताका जाय आसता, आनी त्या मनशाक बुद्ध दी, म्हाका बुद्ध दी त्या मनशाक आदार कर. म्हज्या हातांतल्यान तशें कामां करून घे. हांव जाणा की PWD जे पोर्टफोलिओ म्हणजे ओशन तो कितें खंय म्हाका डिविजन पळोवपाक आनी ऑफिसां पळोवपाकच गेले जाल्यार 7-8 म्हयने लागतले. हांव पावर मिनिस्टर आसतना एक्कार एक सबस्टेशन पळयलें पर्सनली वचून. म्हाका तूं आज सुद्दां विचार, नाशनला सबस्टेशन खंय आसा, बाणावले सबस्टेशन खंय आसा, वेळ्ळे सबस्टेशन खंय आसा, हांव तुका घेवन वचपाक शकता. खंयच्याय पावर मिनिस्टराक विचार सबस्टेशन खंय आसलें आनी या म्हणून गाडयेन बसून दाखय. म्हाका एक संवय आसा स्टडी करपाक. काल सुद्दां हांवें चीफ इंजिनियराक म्हाका हॉटपिक्स प्लांट स्टडी करपाक जाय, दोनी तुगेले हाजी कसले ती ड्रम बेस
आणि दुसरो प्लांट दुसरो जे आसा तो दोन्ही प्लांट हांव पर्सनली वचून पळयतलो वीच प्लांट गिव्स बेटर रिजल्ट वीच प्लांट गिव्स बेटर हॉट मिल्क ते प्लांट आय विल डिसायड. म्हणजे अशा पद्धतीचे म्हजे कार्यशैली आसा त्या पद्धतीन हांव वतलो. हे हांवें एक सिग्नल दिलां सगळ्या इंजिनियरांक आनी सगळ्यांक. तांकां सांगा पेपराची कटिंगां पळया पेपराचेर कितें फोटो आयलो कटवल दिसलो कितें दिसलो 24 वरां भितर तो रिपेर जावपाक जाय. हांव सांगचे पयलीं तुमी रिपेर करपाक हें हांवें डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्धतीन हांव तांचे कडेन उलयलां दे आर विलिंग टू कोऑपरेट विथ मी दे आर विलिंग टू वर्क एक्स्ट्रा मायल. म्हणजे सगळ्यांची तयारी आसा एक्स्ट्रा मायल चलपाची. भोवदा एक आतां पावस पयले आसा पावसा लागून आमकां काम करपाक मेळना पूण म्हाका हॉट मिक्स प्लांटाच्या ओनरांनी सांगलें की आमी तुज्या खातीर 30 तारीख पर्यंत आमी प्लांट तयार करता. नॉर्मली प्लांट ऑक्टोबराक तयार करता पूण आमी दीस रात काम करता. वी विल सी दॅट हॉट मिक्स प्लांट्स आर मेड अवेलेबल बाय 30th. फक्त असो पावस पडपा जाय पावसाचो पडटो पडपा जाय तें जालें जाल्यार वी विल स्टार्ट वर्किंग. पूण बेसीक पयली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. म्हाका याद जाता हांव पयलीं सांगिल्लें हांव पयलें इलेक्शन दिता पळय बीजेपीचेर 1994 तेन्ना पांडवा कपेला कडेन मिटींग जाली. प्रमोद महाजन हो आमचो इन्चार्ज. त्या मिटिंगेक प्रमोद महाजन आयलो तेन्ना आखेचो रस्तो तुमचे दोळे मुखार हाडा. 3 मिटरांचो रस्तो आशिल्लो. सायडीन रस्तो ना. ओवरटेक करताना सगळ्यांना घेवची पडटाली. रस्त्याक फोड कितलेशे रस्त्याक ज्या दिसा मिटींग आशिल्ली त्या दिसा प्रमोद महाजन आयला ताणें तो रस्तो पळयलो आनी ताणें भाशणांत सांगलें की हा जो रस्ता दिसतो ह्या रस्त्यावर मी उद्या बायको घेऊन गेलो स्कूटरवरून तर 5-5 मिनिटांनी हात लावून पाठीमागे बघावं लागेल बायको आहे की पडली. पण मी तुम्हाला आश्वासन देतो दिगंबर कामतला आमदार करा. हा रस्ता गुळगुळीत करण्याची जबाबदारी मी घेतो. प्रमोद महाजन म्हणून 6 महिन्यांनी मी परत येतो आणि बघतो. हे माझे भाषण इतलें इम्प्रेसिव्ह जालें आनी त्या वेळाचेर हांव निवडून आयलो आनी हांवें तो रस्तो प्रायोरिटीचेर केलो. प्रमोद महाजनाचें जें कितें ताणें वचन दिल्लें लोकांक तें हांवें पाळ्ळें. तो रस्तो सुळसुळीत केलो तो सोडून तो रस्तो रुंद केलो. सगळ्या लोकांनी म्हाका हेल्प केलो. एक एक्वायर करना आसतना गोंयच्या इतिहासात कदाचित तो आखेचो एकच रोड असो आसतलो जो म्हाका एनओसी दिवन हांवें वायडन करून घेतलो. आनी म्हणून हांव म्हणटा की आखेच्या लोकांनी म्हाका खूब प्रेम दिला. हांव फर्स्ट कावन्सिलर जालो प्रशांतान सांगिल्लें म्हणजे तेन्ना हातूंतलो चडसो पार्ट वार्ड नंबर 4 पडटालो इन्क्लुडींग सकयल्ली एरिया म्हणजे प्रिती हॉटेल बिटेल आहा पळय त्या कोस्टल ग्राउंड ती एरिया सगळी वार्ड नंबर 4 पडटा. त्या 1985 हांव त्या ह्या वार्डांतल्यान निवडून आयलो. तेन्नाच्यान जो निवडून आयलो तो ताजे फाटल्यान परतो हरूना. आज पर्यंत हांव तुमच्या नेटाचेर उबो आसा आनी असोच तुमी म्हाका उबो दवरतले अशी आस्त बाळगता. एक्सेसिबिलिटी म्हाका मंत्री जालो म्हणून मागीर कांय फरक पडना. म्हाका मुख्यमंत्री जालो तेन्नाय फरक पडना. म्हणजे दार सदांच सामान्य मनशाक ओपन आसा. कोणी म्हज्या घरा कडेन केन्नाय येवपाक शकता. काणकोण धरून धार बांदोला धरून ते पेंडेजस धरून म्हज्या घरा कडेन येता. हांव तांकां एंटरटेन करता. म्हज्या हातांतल्यान जें काम जाता जाल्यार तें हांव करता. ही म्हजी स्पेशलिटी. एक्सेसिबिलिटी हॅज बीन माय स्ट्रॉंग पॉयंट. हांव चीफ मिनिस्टर आसतना इंडिया कडेन सर्वे केल्ली हू इज द मोस्ट एक्सेसिबल चीफ मिनिस्टर इन द कंट्री आणि नंबर 1चेर आशिल्लो तुमचो आमदार दिगंबर कामत saying that he is the most acceptable chief minister. He picks up his phone himself except when he is in the meeting. म्हणजे अशा पद्धतीचे माझे रेपुटेशन आशिल्लें आनी अशा मनशाक पोर्टफोलियो कितें मेळटा मंत्रीपद मेळटा काय न मेळटा हे हाचो कांय फरक पडना. मंत्रीपद मेळ्ळें जाल्यार आय कॅन वर्क विथ मोर ऑथॉरिटी. काम बऱ्या पद्धतीन करपाक जाता बरें फास्ट करपाक जाता. कित्याक हांव जाणा पावर कशी यूज करपाची ती म्हाका खबर आसा. फॉर्च्युनेटली ऑफिसरा कडेन म्हजे सगळ्यांचे कडेन रिलेशनां बरी आसता. हांवें सांगलें जाल्यार कोण म्हाका ना म्हणना. आमदार आसतनाय म्हाका ना म्हणनाशिल्ले आनी आतांय ना म्हणपाचो प्रश्न येना. पूण तरी आसतना हांव काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. फॉर्च्युनेटली आमकां दामू शिरोडकार हो त्या वार्ड नंबर 21 निवडून आयलो. ताणें सांगले त्या भशेन मागीर ताजी दिपाई जालें. बाब रमेश हांगा बशिल्ले आसा. रमेशाचे चली तेन्ना कावन्सिलर जाले आनी खूब जाण म्हणजे म्हाका हेरी फुटतात जो बाबा पयले इलेक्शना म्हजे बरोबर आशिल्लो गोविलो म्हाका अशे खूब जाण हांगा आसात जे रायट फ्रॉम बिगिनींग फर्स्ट इलेक्शना 1985 हांव कावन्सिलराचे इलेक्शना वयले तातूंतले खूब जाणांचो जाणटे जाले. दे मूड विथ मी सांग बाप्पा म्हणून आशिल्ले आमचो लोटलीकार मागीर आतां ताजे जिपींतल्यान म्हजी मिरवणूक काडली कावन्सिलर जालो आज ना तो. पूण अशे खुबशे जाण जे आसा
जे आजपर्यंत म्हजेकडे बरे रिलेशन दवरून आसा तांकां कांय फरक पडना दिगंबर कामत काँग्रेसीन जालो बीजेपीन गेलो कांय फरक पडना फॉर देम what matters is दिगंबर कामत असे जो जाचे दार सदांच उबे आसता त्याचे कडेन होप घेवन लोक येवपाक शकता खंयच काम जालें ना आतां पंडितान सांगलें 11 वरांची भेट म्हाका खंयच्या मेडिकला खातीर आज सुद्दां फोन येता बट म्हाका जर शक्य आसा हांव त्या वेळाचेर विचार करना तो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो न्ही तो म्हजो लागींचो न्ही आय इफ आय कॅन सेव वन लायफ इट इज अ ग्रेट थिंग म्हूण म्हाका म्हज्या क्रेडिटाक कितलेशें पुण्य मेळटलें अशें हांव मानतां प्रॅक्टीस ना म्हाका देवाचो मनीस म्हणटा ताच्या तोंडांतल्यान देवाचें नांव येता नास्तीक आशिल्लो मनीस आस्तीक जाता हें पळोवपाक म्हाका बरें दिसता आनी म्हणून म्हजी देवावेली श्रद्धा ही अटळ आसा ती कोण बदलपाक शकना ल्हानपणान आवयन जे म्हजे संस्कार केल्ले त्या संस्काराचेर हांव उबो आसा म्हाका कोणी सांगू कितेंय सांगू पण ल्हानपणांतले संस्कार APJ अब्दुल कलाम सदां सांगता 2 जाग्यांचेर भुरग्यांचेर बरे संस्कार जावपाक शकता म्हणटा एक घरा कडेन आवय आनी दुसरें प्रायमरी स्कुलांत प्रायमरी टिचर ह्या 2 जाग्यांचेर जर भुरग्यांचेर बरे संस्कार जालो दॅट चाइल्ड हॅज टू बी द बेस्ट सिटीजन पॅट्रियोटीक सिटीजन ऑफ द कंट्री हे ताजे म्हणणे सारखे खरें ठरता म्हाका अनुभव आसा म्हज्या आवयन जे म्हजी आवय सुशिक्षीत नाशिल्ली ती मॅट्रीक पास सुद्दां नाशिल्ली पण तिने जे ल्हानपणांत म्हजेर संस्कार केले त्या संस्काराचेर हांव उबो रावलो आनी त्या संस्कारा लागून हांव गरीब मनशाक मदत करपाक शकता म्हाका केन्नाय कितें कोणी प्रश्न जाल्यार म्हाका तिजी उतरां याद जाता सो दॅट स्टॉप्स मी कोणी म्हाका कोणी म्हणटा तूं कांय रिवेंज घेना कोण कोणाक बुद्ध शिकयना म्हाका खूब जर कार्यकर्ते म्हणटा अरे कितें हांव म्हणलें केन्नाय पण हांव कोणाचेर राग करपा वता किंवा रिवेंज घेवपा वता समबडी स्टॉप्स मी तो म्हणटा म्हाका तूं हें करनाका हें करपा खातीर तुजो जन्म न्ही सो आय लीव इट टू गॉड तुजेर सोडटा हांव करना अशें आनी म्हणून हांव कदाचित आज आसा तसो आसा तसोच रावतलो वॉट आय एक्सपेक्ट इज तुमच्या सगळ्यांचो पाठिंबो जसो आजो पर्यंत आसा तसोच तुमी म्हाका दिवचो अशें तुमचे कडेन मागता कामां करपाक कांयच प्रॉब्लेम ना यू आर आय एम एक्सेसेबल एनी टायम एनीवेअर तुमी जाय तेन्ना म्हाका येवपाक शकता फोन करपाक शकता पूण एकूच लक्षात दवरा की म्हाका मंत्रीपद जालो चीफ मिनिस्टर हांव चीफ मिनिस्टर जालो तेन्नाय थंयच रावतालो त्याच जाग्यार रावतालो तेन्नाय लोक येवन म्हाका मेळटाले तेन्ना कांय फरक पडलो ना कोणी म्हाका कोणी प्रोपागंडा करता खूब वर्सां जालां म्हाका आनी कितें पडतो आनी कितें जालें आमी नवे आसा भुरगे आसा लोक तांकां येता सांगता आरे ताका आमी हातून पातून पळयला आतां न्ही मुख्यमंत्री जालो तेन्ना पळयला मंत्री जालो तेन्ना पळयला आमदार जालो तेन्ना पळयला तो असो तसो आसा तुमची गॅरंटी आहा तुमी आज येवन आमकां पॉलिश मारता जाल्यार पावर दिली जाल्यार कितें जातलें हें आमकां गॅरंटी ना हे लोक हांव सांगना लोकूच तांकां सांगता आनी म्हाका येवन सांगता आरे म्हणटा तूं कित्याक चिंता करता बेटा हांव म्हणलें चिंता करना आय लीव माय फेथ इन द हँड्स ऑफ द पीपल ऑफ मारगांव एंड दामबाब अशें सांगता हांव पळय प्रेसार सांगलें जाचे दामबाबाचो हात माथ्याक आनी मडगांवकाराचो आशिर्वाद तोच मडगांवचो आमदार जाता हे सगळ्यांनी लक्षात दवरचें इतलेंच म्हणलें अशें तुमकां सांगता परत एकदां दामबाबाक हांव साश्टांग नमस्कार करता तुमकां सगळ्यांक साश्टांग नमस्कार करता कारण तुमकां लागून म्हाका पयलीं चान्स पडलो वार्ड नंबर 4चो कावन्सिलर म्हणून थंयच्यान म्हजी खरें अर्थान सुरवात जाली ह्या खातीर तुमचो हांव सदांच ऋणी हांव म्हणटाय बी पूण आतां PWD मिनिस्टर म्हणून तुमकांय हांव सांगता कितेंय तुमचें सजेशन आसत आतां अशें प्रशांतान एक सजेशन दिलें कितेंय सजेशन आसत म्हाका तुमी बरोवन धाडा WhatsAppचेर धाडा फोन करून सांगा तुमकां दिसता खंय वाड्यार कितें दिसलें पटोल दिसलो आनी कितें आय गॅरंटी यू that within 24 hours your thing will be sorted out. बारीक किया पटोल किया आपले 24 वरां भितर रिपेअर केलो वचो इतले गॅरंटी हांव दिवपाक शकता तुमी म्हाका हेल्प करचो अशें कितें आसलें जाल्यार आयडेंटिफाय करपाक इतलेंच सांगता परत एकदां दामो शिरोडकार आनी ताची सगळी टीम हांकां काळजांतल्यान म्हाका याद जाता हांव लिडर ऑपोजिशन जालो तेन्ना रंजन आमचो म्हाजो फेलिसिटेशन केल्लें MCC ग्रावंडाचेर स्टेडियमाचेर तेन्ना रंजन आमचो चॅम्पियन आशिल्लो ऑर्गनायझींग कमिटी आनी म्हणून हांव परत एकदां तांचे सगळ्यांचे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळे आयले हांगा ह्या कार्यक्रमाक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजें नांव सदांच तुमचे खातीर उबें आसतलें इतलें सांगता आनी जय हिंद जय गोवा. पर्सनली थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका 9 वर्सां लागली तुमकां थँक्यू म्हणपाक जर आज हांव जे ह्या प्लेसीर आसा ते फक्त सरा खातीर आनी म्हजे वार्ड नंबर 21ची सगळे वोटर्सां खातीर म्हजे मनांतलें एक सांगूंक सोदता की सराल्या ऑफिसान एक
प्रभून कविता बरयल्ली आसा आनी ताजेर एक सराचो फोटो आसा. केन्ना गेले जाल्यार ते फोटोवाचेर लक्ष मारात. एक भुरग्याक न्ही खेळणी दितकर जी उमेद जाता आनी ते हांसून ते खेळणे घेता तशी स्मायल सराची तशेंच वयनी आशा कामत, तशेंच आमचो योगीराज आनी नेहा. तांची फॅमिली म्हणल्यार कशी मुख्यमंत्र्याची फॅमिली ती, पण केन्नाय तांणी अशें केलें ना की आमी मुख्यमंत्र्याची फॅमिली अशें म्हणून दाखोवना. नेहा तर सदांच आमचे बरोबर मिक्स जाल्ले आसता, योगीराज तर सदांच हेल्प केल्लो आसता. आनी सराचो स्वभाव असो की केन्नाय तापली ना, हांव म्हाका सदांच म्हणटा तूं न्ही सरा म्हऱ्यार हांव कितेंच शिकूं ना, सर कसो भाशेस काडटा तो पळय म्हणटा, शीक म्हणटा, अशें म्हणटा रोखडोच रेस जाता म्हणून. तर सर हांव खरेंच मनांतल्यान तुमकां देव बरो करूं म्हणटा की आज ज्या प्लेसीर हांव हांगा उबी आसा ते फक्त तुमचे आनी म्हजे वार्ड नंबर 21 सगळे वोटर्सां खातीर. तेन्ना सराची ह्या सत्कार सुवाळ्याक सगळे हांगा तुमी माचयेर बशिल्ले, प्लस आमची कावन्सिलर मारगांव म्युनिसिपालिटीचे, तशेंच म्हजे वार्ड नंबर 21 सगळे फॅमिली मेंबर, सगळ्यांक हांव मनांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. कसलीच तांकां गर्व म्हणटा तेन्ना केन्नाय खंय कोणी मेळूं, म्हणजे आय वूड से इट इज ओपोनंट ऑर एनिमी ऑल्सो, तांचे आदेसांव दिवपाचें म्हणटात पळय तशें इज ऑलवेज देयर. इट इज एनिमी ऑर इज एनिमी ऑल्सो इज अ फ्रेंड टू हिम. पॉलिटिकली सांगपाचें म्हणल्यार मध्यान तांचें एफिलिएशन वे बॅक मे बी अराउंड 35 years बॅक हांव जेन्ना स्टुडंट आशिल्लो, दिगंबर बाबाक याद आसतली, वार्ड नंबर 4 ते कावन्सिलर म्हणून इलेक्शनाक राविल्ले आनी म्हजो शेजारी एक देसाय, किरण देसाय वॉज कॉन्टेस्टिंग दॅट इलेक्शन आनी बाबू नायकालो गौरीश तांकां घेवन आमगेर आयिल्ले की वी वील जस्ट ताका सांगपाक फाटीं सरपाक म्हणून. हें तांचें म्हजें पयलें पॉलिटिकल एफिलिएशन दॅट मे बी 35 years बॅक नाव, 85 or 87 म्हाका एकदाक याद ना. तशेंच तांचे एक सामको बरें म्हणजे की आमकां ताणें दामू सारको मनीस ह्या वार्डान दिलो, जो तांच्याच फुटस्टेप्साचेर वचून अशेंच जाय तशी कामां आमकां केन्नाय करून दिता. केन्नाय उलो मारलो जाल्यार दामू आसा, जसो आमी दिगंबराक उलो मारलो जाल्यार दिगंबर बाब आसा, तसोच दामू आमकां आसा. चड कांय उलयना, फक्त एकूच एक रिक्वेस्ट करता ह्या फ्लोरार मेळा म्हणून. ऑफकोर्स इज नॉट पर्टेनिंग टू दीस वॉर्ड, पूण गोंयच्या खातीर दिगंबर बाब एक लक्षांत धरा की पणजे वतना सद्या तुमी आतां PWD मिनिस्टर जाला म्हणून तुमकां एक सांगता, हे पयलीं नितीन गडकरीक सुद्दां हे दिल्लें आसा, जे पळय 2 सिग्नल आसा ताच्या खातीर IDC इज मेंटेनिंग, वेर्ना IDC इज मेंटेनिंग दोज सिग्नल्स. तांणी एक प्रपोजल दिल्लें की हुंडाय हाजे कडेन एक आयलँड करपाचें आनी कंपल्सरिली वेर्ना साकून जे इंडस्ट्री भायर सरता ते लेफ्ट घेवन अशें वचपाचें, तो सिग्नल एवॉयड जातलो. तसोच फुडलो सिग्नल. सो तुमी मातशें ते पट जे ब्रिज फ्लायओवर जाता इज गोइंग टू टेक लॉट ऑफ टायम. सो इट विल हेल्प द टोटल कम्युटर्स, पणजे साऊथ गोवा, नॉर्थ गोवा प्लस गोंयचे सगळे लोक जर जाले तुमचे आभार मानतले. तशीच दुसरी गोष्ट ज्वारी ब्रिज हो हांगा काम आय मीन वीक आशिल्लो तेन्ना सगळे ट्रान्सपोर्ट 6 व्हिलर्स बंद केल्ले, 6 टायराच्यो गाडयो आनी सगळ्यो बोरयेच्यान सोडटाल्यो. पूण आतां ब्रिज जालो तरी वचून ते बोरयेच्यान सोडपाचें चालूच आसा. बोरीम ब्रिज इज व्हेरी वीक. ते मातशें तुमी मातशें लक्षांत घेवचें आनी कितें तरी करूंक शकता जाल्यार करचें. चड वेळ घेना, वार्डा खातीर तांणी खूब कितें केलां, पूण आतां गोंयच्या खातीर ते करतले आनी आमचे कितें तरी उतरां सांगले ते आयकतले. देव बरें करूं. सुरवातीक स्टेजीर बशिल्ल्यांचें इंट्रोडक्शन करप आसता, लोकांक रिस्पेक्ट दिवपाचो आसता आनी मागीर फुडें बशिल्ले. पूण हांगा दोनूय जे ग्रूप आसात, स्टेजीर बसल्यात ते आनी फुडें बसल्यात ते, इट इज लायक अ फॅमिली. सो इंट्रोडक्शन करप म्हणजे एक्चुअली म्हजी मिस्टेक चूक जातली. सोडून एक 2 मनशांचें हांव नांव घेवन येतलो तें करपाकूच जाय हांगा, आनी तांकांच लागून आमी हांगा आसा. आमचे मडगांवचे आमदार, मंत्री, एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत आनी आमचे कावन्सिलर दामबाब. हांवें असल्या फंक्शनाक हाजे पयलीं केन्ना भाशण करूं ना. सो हें भाशण कशें जाता ताजी म्हाका एक्चुअली फिडबॅक दिवचें पडटलें. खरें सांगपाचें म्हणल्यार हो जो अभिनंदन सुवाळो दामू बाबान हांगा ऑर्गनायज केला, ही आयडिया खरेंच बरी आसा. कित्याक हांगा जे बसल्यात तांकां मनांतल्यान दिशिल्लें आसतलें आमी वचून
दिगंबर बाबाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय मंत्रीपद मेळ्ळ्या नंतर, पूण ते सगळ्यांक प्रॅक्टिकली फावो जायना. तांकां आमच्या घरा हाडिल्ल्या भशेन हाडले हांगा. सो आमचे सगळ्याचे त्रास जे आशिल्ले ते ताणें सॉल्व केले आनी आमी तांकां आज हांगा कॉंग्रेच्युलेशन्स हांव अभिनंदन तांचें करता. हें जें मंत्रीपद मेळ्ळां दिगंबर बाबाक, हें आमी आज फॉर्मेलिटी म्हणून अभिनंदन करप हो तांचेर फावोड न्ही. तांचे जर एक्सपिरियन्स पळोवशी, पॉलिटिक्सांतले पयलींचे एक्सपिरियन्स सगळे पळयल्यार, तांणी पयलींचे व्हडले व्हडले पोस्ट हाताळ्यात ते पळयल्यार, ही डिजर्व्स मिनिस्टरशीप. इनफॅक्ट ही मिनिस्ट्री तांकां खूब म्हयने पयलीं मेळपाक जाय आशिल्ली, ती आतां आयल्या. आनी आतां येवन एकच प्रश्न फुडें येतलो म्हणटा तो, कितेंय काम गोंयांक लागून जावं मडगांवां लागून करतलो जाल्यार टायम खूब कमी उरता. पूण दिगंबर बाबाक इतले वर्सांचे एक्सपिरियन्स आशिल्ल्यान, तांचे कॉन्टॅक्ट्स आशिल्ल्यान खंयचेंय काम फास्ट फॉवर्ड करपाक जमतलें ही आमकां सगळ्यांक खबर आसा. तशेंच मडगांव विशीं उलोवचें तर जालें, म्हाका दिसता मडगांव वाठार जो आसा तो तांणी दोळे बंद बसून केल्यार एक स्क्वेअर मिटर मडगांवाक कितें आसा, कितें प्रॉब्लेम आसात, कितें सॉल्व करपाक जाता, कशें सॉल्व करपाक जाता हें तांकां पाठ आसतलें. तेन्ना उरिल्ल्या टायमा भितर मडगांवच्यो आनी गोंयच्यो ज्यो कितें PWDचे वचन आसात, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे सायडीन आसात, लिगल मॅटेरियलाचे सायडीन आसात, त्यो गोश्टी ते सहजच हाताळटले. आता जे नेक्स्ट हांव स्टेटमेंट करता ताका तुमी हांसनाकात. गोंयांत आमी सद्या म्हणटात डबल इंजीन सरकार चल्लां. वॉर्ड 21 रावन म्हाका दिसता आनी मडगांवाक रावन आमी 4 इंजिनाचें सरकार चलयतात. कारण कावन्सिलर आमचोच आसा रुलींग पार्टीचो, MLA जावं मिनिस्टर आमचोच, CM रुलींग पार्टीचो, सेंट्रलाक रुलींग पार्टी. सो आमची स्पीड डेफिनेटली मडगांवां तांच्याहून डबल फास्ट आसतली. दिगंबर बाबा हें मंत्रीपद मेळ्ळें तें जालें, तांकां भविश्यांत हाज्याहून खूब व्हडलीं पदां मेळची ही हांव इच्छा प्रकट करतां. आनी म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल नाम बाबा देव बरें करूं. तुमचे भितर आसा हो फक्त एकच व्यक्ती, म्हजे व्हडले इरमा बाबा मनीस शिरोडकर, म्हजी फॅमिली आनी सगळ्यान व्हडले व्यक्तिमत्व श्री दिगंबर कामत. हांव परत एकदां तुमचे कडेन रिक्वेस्ट केला, जोरदार ताळे मारात. कारण एक ल्हानशा कार्यकर्त्याक बोट दाखोवप आनी ताका तिकेट दिवप आनी ताका नगरसेवक म्हणून हाडप, इतलेंच न्हय की म्हजो वॉर्ड लेडीज केल्लो गेलो त्या टायमार. राजकारणात कितलेशेच उलट पलट जातात, त्या टायमार म्हजो वॉर्ड लेडीज केल्लो गेलो आनी सर म्हणलो ना तूं रावपाक आमी सर ना मागीर पळोवया. तरी आसतना हांवें चलयेक एक अश्लेशा नायक म्हणटा दवरले आनी अश्लेशा नायक तें निवडूनय आयले. काही देवाक खंय तरी कितें मला कितें आशिल्लें खबर ना, ते 1 वर्सा भितर ते ह्या संवसारांत घालतले. दोतोर सर म्हणलो तूं आनी कोणाकूच सोदपाक वचनाका, तुजे मिसेसीक आनी तुजे बायलेक दवर. आनी ताणें म्हणजे बाय इलेक्शन जालें, म्हजे मिसेसीक दवरले आनी मिसेसीक निवडून आयले. ताचे नंतर हांव परतो निवडून आयलो आनी आज नगराध्यक्ष जावपाची संदी ताणें उतार दिल्लें. ज्या वेळार काही मातश्यो घडामोडी जाल्ल्यो, राजकीय घडामोडी, हांवें चंदू आचार्यागेर मिटींग आपयली आनी सगळे म्हजे कार्यकर्ते तें उतर दिलें की आपूण नामूक नगराध्यक्ष करतलो म्हणल्यार करतलो आनी संपूर्ण काळी ताचे कडेन पूर्ण करून घेतलो. आज ते उतर ताणें पावलें. म्हजो इश्टदेव खंय आसा जाल्यार हांव ताचे कडेन सदांच मागतलो की खंबरीपणे ह्या व्यक्तिमत्व फाटल्यान रावपाचें. आनी म्हजी संकल्पना तशी आयली की खंयचोच लोक, खंयचेच म्हणजे व्हड लोक घरा कडेन वचपाक तिश्टय नासतना सगळ्यांक हांगा आपोवया आनी सराकच आपोवया. आनी एक ताका सरप की अभिनंदन सुवाळो. हे कसलें पॉलिटिकल फंक्शन न्हय, हे कावन्सिलाचें फंक्शन न्हय आनी कसलें फंक्शन, फक्त ताका अभिनंदन सुवाळो आमच्या 21 वॉर्ड 21 वतीन ताचें अभिनंदन करया इतली म्हजी संकल्पना आशिल्ली. हांव काळजांतल्यान देव बरें करता नवनाथ भाई
रंजन सराक आनी म्हणजे सगळे वांगडे बाबूश जावं बाकीचे सगळे म्हणजे हांव सिराज जावं कोणी सगळ्या कोणाची नांवां घेना सगळ्याचे नांव सगळ्यांना आनी खास करून म्हणजे वॉर्ड नंबर 21 हांवें पळय रंजन सराक एक सांगलें सर म्हळ्यार एक 5 ते 10 जाणांक भायल्या लोकांक आपयना आमचे कोण म्हणजे कलीग कावन्सिलर्स आसतले म्हणजे सगळे कलीग कावन्सिलर आसा म्हणजे वायस चेअरमन बबिता आसा राजू नायक आसा कामील बार्देकर आसा लता पेडणेकर आसा सुनीता पराडकर आसा नामदार वारक आसा सिद्धांत गडेकर आसा मिलाग्रिना गोम्स आसा सगळे श्वेता रोटलेकरी आसा काही कावन्सिलर भायर गेले काय हांगा पावले ना तांणी म्हाका येता म्हणून सांगिल्लें आनी तुमी महेश आमोणकर आसात महेश आमोणकर ताका मातशें खंय तरी बाबू चेअर अरेंज करून दिवचें महेशाक उबी दवरनाका खंय तरी चेअर अरेंज करून दिवचें म्हणजे आनी खास करून ऑक्टोबराच्या 13 तारखेक म्हाका नगराध्यक्ष म्हणून 3 वर्सां पूर्ण जातात आनी 3 वर्सां पूर्ण जाता आसतना सगळ्यान पयलीं हांव काळजांतल्यान देव बरोबर म्हणजे सगळे नगर कावन्सिलराचे सहकार म्हणजे कावन्सिलर 15 कावन्सिलराचे जे गंभीरपणे म्हजे बरोबर रावले कारण कावन्सिलराचो सपोर्ट ना जाल्यार तूं कांयच करूंक शकना वर्तमान ही बातमी येता जे तुमी कांय लक्ष दिवपाची गरज ना कारण राजकारणात खुबशें कितें बरें वायट बरयल्लें वता येता छापून येता पूण सत्य वेगळेंच आसता आनीकच आज ह्या अभिनंदन सुवाळ्याक म्हाका दिसता हांवें नवनाथ बाईक सांगिल्लें हांव सराचें कौतुक करपाचें भाशण करपाना कारण तुमी सगळ्यांनी इल्लो कस आसतो आनी 2-2 मिनटांची एक 4-5 जाण व्यक्तिमत्व हांगा उलयतलीं आनी ती कितें उलयतलीं तें तुमी जाणून घेयात हांवें सगळ्यांक सांगलां कोण कोण उलोवपाक नवनाथ बाईक रंजन सराक ते जेन्ना कोऑर्डिनेट करताले कोण कोण उलोवपाचें तातूंत घरावटे जाला म्हजे बाबतींत गुण गावपाचें कांयच काम करनाकात कारण सर्वा सेवा जेन्ना हांगा व्यक्तिमत्व बशिल्ले कडेन आसा ते म्हणजे गुण गावपाचें येना म्हाका कोण तरी म्हणटालो दामू तुजे रिलेटेड 2 शब्द उलयता मरे म्हणून हांवें गरज ना कारण हांगा योगीराज कामत आनी नेहाय कामत आसा हांव तांचेंय अभिनंदन करता कारण सराच्या फाटल्यान खंबीरपणे आतां आमी म्हाका सराक सर पयलींच म्हणटालो अरे योगीराज कितें तूं आपलो चलो जावन तूं आपल्याकूच फोनार मेळना मरे मागीर सराचो जितलो फोन बिजी ना तितलो फोन ताजो बिजी आसता आनी आमी आतां ठरयला सराक कितें फोन करून सांगपाचें योगीराजाक सांगपाचें कारण सराक सांगता तेच्या पेक्षा 10 पटीन फास्ट काम योगीराज सांगलें जाता अशें हो संपूर्ण मडगांवभर वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा आनीक परत एकदा सगळे मानवले मानस दोतोर बाब दोतोर राजेश्वर बाब दोतोर दीपक लोलये बाब दोतोर दिवाकर लोलये बाब आनीक प्रशांत बाब तळावलीकर भाई प्रशांत नाटकर्णी रंजन सर अनिल जोलापुरी शरद पवाराचो घट मनीस पण सामको आमचे फाटल्यान खंबीरपणे उबो आहा चंदीची मिसस आनीक मम्मी राजू पयचे मम्मी म्हजी आई ना पूण आई गेल्यार 4 वर्सां जालीं पूण आईक गेल्या 4 वर्सांनी म्हाका आज पर्यंत दिसूं ना की आई म्हजी गेली अशी म्हणून की मम्मीन जो म्हाका प्रेम दिला पळय हांव ताका सांगपाक गेलो मम्मी म्हळें कशें अशें आसा तूं येवचें पडटलें ह्या वयाचेर आपल्यान खंय चलपा हांव तूं येवपाचें फक्त साडी न्हेसांनी राव हांव तुका व्हरपाक धाडटा आनीक म्हाका हांवें बाय मम्मीक सांगलें तूं 5 वरांचेर रेडी राव मम्मीन म्हाका फोन केलो आपूण 4:15 न्हेसून रेडी रावल्यार आपूण आपल्या भायर जाता अशें तो असो प्रेम ह्या तुमी सगळ्यांनी गेल्ली म्हाका दिसता 20-25 वर्सां म्हजे बरोबर दवरला हांव चड कांय उलयना भाशण करता हांव परत एकदां म्हणजे सगळे कलीग कावन्सिलरा कडेन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून